मुखेलवोल द अंक्वारी आपल्यो दिवलो घेवन नवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरल्यो। तांकां जाल्लें तशें सुर्गीच्या राजान जातलें। नियालाक आदार। आमचे सोर भोंवतणी आमी जायते पावट जाणट्यांचो वो वाडलेल्यांचो अणभव आयकतां। चडशीं म्हणटलीं हांव वडील, म्हाका कसलेंच पातोक ना, म्हाका कुमसार जावपाची गरज ना। पूण असल्या मनशाचें जिवीत आमी पळयल्यार ती पातकाच्या कोतान देवचराची गुलाम जावन पडल्यांत। खुन्नांतकाय, सोगणीं, फटींगपण, गोरेब्याची शांती ओगडायतात तसलीं मनशां तीं जावन जियेतात। असल्यांक सर्गीचीं दारां उक्तीं जातलीं काय हो प्रश्न येता। दा आंकवारीची वोपा चेसू सांगता तेन्ना सर्गीच्या राजाची खबर करता। पांच आंकवारी तयार आसल्यो म्हणगे तांचें जिवीत नितळ, पातकां मेकलें, देवाक मानवतात असलें। मरण केन्ना आयल्यार ताची भिरांत ना। चेसूच्या सर्गीच्या राजाची दारां तांकां उक्तीं आसतली, तांची पोंटी सदांच जोळटली। पांच पिसाट आंकवारी जिविताची तयारी नासतना समाजान जियेतात। पातकान रेवडोल्यांत देवाच्या मनामेंत विसरल्यांत मरण येता म्हूण गमोन येता तेन्ना असली मनशां हारपीत जातात। आत्मो उचांबोल जाता कित्याक ती उज्यांत वचूंक भियेतात। देवाच्या दारार मारतात, सर्गींचो बाप असल्यांक वळखचो ना। दीस वो गोडी आमी कोणूच नकलो, तर बरें जिवीत देवाक मनवतलें जिवीत जिवंक आमची पावलां मारुया। मसो थाराव, मसो आत्मो नितोल दवरून सुर्गी राजाचो दायजी जावंक हांव वावुरतलें।